ओके, थैंक यू। एक्स सरपंच, एक्स मेंबर, VDCचो चेअरमॅन हांव आनी बायोडिटीचो हांव एक्टिंग चेअरमॅन। त्यांना जो हे जो नाला बांदूंक सोदता पळय आनी बिल्डर एक्चुअली गव्हर्मेंटान WRD स्पेशली WRDन ही जी सस्पेंड ऑर्डर दिल्या पळय ती कायमची रिवोक करपाक जाय। रिवोक जर कितें करपाक जाय जाल्यार साऊथ सायड, नॉर्थ सायड, ईस्ट सायड ही तिनूय सायडी पळय हिल आहात आनी हिलाच्या सगळे पाणी हांगा टी जॉयंट आसा आनी टी जॉयंट जाल्या कारणाने हांगा रस्तो जो ल्हान 4 मिटर आसा, 4 मिटर रस्तो रावो आनी हांगाच्यान इस्कॉलाची भुरगे वयतात। चर्च आहा व्हडली चर्च आहा, चर्चीचे आयतार ती सगळे लोक हांगासर वयतात तेन्ना रोडाक गर्दी आसता आनी ही रोड एकदम धाकटो आसा तेन्ना हांगा गाडी सुटपाच्यो ना। एज पर द कायद्या प्रमाणे जर 8 जर बंगले तेजे कडून काडटा पळय जाल्यार थंय कम से कम 10 मिटर रोड आसपाक जाय। रोड काय हांगा ना आनी गव्हर्मेंटान हेचेर लक्ष घालपाचो कित्याक हे आमच्या विलेजाक त्रास जातले, ते गव्हर्मेंटाक त्रास जावचे नाही, विलेज सफर जातले। सो विलेजाक सफर जावचे न्हू म्हणून हे हांव WRDक सुभाष शिरोडकराक मिनिस्टराक सांगता हांव ही जी तूं सस्पेंड ऑर्डर दिल्या पळय हांव देश तुज्या कॅबिनेट येयल्लो तेन्ना तुज्या कॅबिनेट तुवें सांगलेलें आपूण हें काम करता म्हणून तुवें काम केलें अर्धवट। सस्पेंड ऑर्डर डायरेक्ट कंप्लीटली रिवोक कर एनओसी करची ही माझी तुका कळकळीत विनंती टू द विलेज ऑफ द आसगांव हे सांगलें का? ओके सर आयज आमी आसगांव कलवट जो आसा ताचे इन्स्पेक्शन आशिल्लें सद्याक कन्सर्न अथॉरिटीज कोण हांगासर पाविल्ले आसा, इन्स्पेक्शन कशा तरेन जाल्लें आसा हेजेर? पळय आयज आमी इन्स्पेक्शन केल्ले म्हणजे जॉयंट इन्स्पेक्शन कन्सर्न डिपार्टमेंट, कारण सगळ्यांक खबर आहा की 1 वर्स जालें हो कलवटाचो रिओचो जो कलवट आहा तुमी पळयत जाल्यार हेची फुडली दिसता ती रिओची प्रॉपर्टी जावन आहा, ते प्रॉपर्टीक एक्सेस ना म्हणून रिओ बिल्डरान एक हांगासून पंचायतीक एक प्रपोजल घातलेलो की आमकां कलवटाक परमिशन दिवचें म्हणून। तेन्ना आमी फर्स्ट ते परमिशन आमी तेजें रिवोक केलें, रिवोक म्हणजे रिजेक्टेड केलें, कारण हांगा तुमकां खबर आहा तुमी हांगा पळयताले जे आमच्या म्हापसा हावजींग बोर्ड आहा थंयसून जे उदक येता तशेंच आमचे पालोडीच्या वयर जो जंगल आहा दोंगर आहा ते सगळे उदक आनी परत वयले उदक अशें तिनूय दोंगराचें उदीक हांगा एकी कडेन स्टोर जाता आनी हांगासून उदीक मागीर सारकें अंजुना वयता हे आनी पावसाच्या दिसांनी हांगा सगळें उदक वयर येता। म्हणजे फाटल्या वर्सा कितें जालें तेंच्यांनी हांगा एक पत्रे घातले आनी पत्रे घातल्या उपरांत सगळें उदीक हांगा पत्र्या कडसून ब्लॉक जालें कारण तांकां फुडें वचपाक चान्स ना जालो आनी हांगा सगळें उदक भरल्या उपरांत जेन्ना पळय तेचो जो प्रपोजल येयलो की आमकां परमिशन दिवचें तर आमी तें रिजेक्ट केलें। तेंच्यांनी चॅलेंज BDO कडेन केली, BDOनूय ते रिजेक्ट केले। BDOन आमकां विचारलें की कितें प्रॉब्लम आहा, कित्याक लागून तुमी खंयच्या ग्रावंडाचेर रिवोक केलें। हांवें BDOक सगळें सांगलें की हांगा अशें सिच्युएशन जाता पावसाच्या दिसांनी आनी जर तर हांगा मदीं कलवट बांदलो नाल्यार सगळे येवन थंयसर भरतले आनी चॉकअप जावन आनीक उदीक येतलें। हांगा तुमकां दिसता हांगा ही सायडी रायट सायडीक आहा पालोटी इन्स्टिट्यूशन आहा, ही फूल प्रॉपर्टी प्रेमायसीस पालोटीची आहा। तेंच्यांनी आमकां फाटल्या वर्सा सांगलेलें की हांगा सगळें उदक येता आनी हे जे पळय कितें हांगा चलता ते तुमी हे बंद कर। त्या टायमाक आमी रिओचें कामूय बंद केल्या उपरांत तेणीन हायकोर्टान गेलो, हायकोर्टासून तेणीन ऑर्डर घेवन येयलो, ऑर्डर हाडली, रिवायज ऑर्डर हाडल्या उपरांत WRDन ताका परमिशनूय दिलें आनी WRDन परमिशन दिल्या उपरांत परत तेणीन फायल पंचायतीन घातली, आमी ताका दिवना, आमी तांकां कन्सर्न डिपार्टमेंटाक WRD हांगा इन्स्पेक्शनाक आपयल्या उपरांत आमचे हे सगळे विलेजर्स आहा ते हांगा प्रेजेंट आसले, VDCचे मेंबर प्रेजेंट आसले, बायोडायवर्सिटीचे मेंबर हांगा प्रेजेंट आसले, सगळे लोक हांगा प्रेजेंट आसले। म्हाका दिसता एका वर्सात कमीत कमी म्हाका दिसता 8 फावटी हांगा आमचे मिटिंगे जाल्ली आहा। आतां फुडल्या विकान परत हायकोर्टान सेम मॅटर चालू आहा म्हणून आमी एक पंचायतीन एक डिसिजन घेतले की आमी हे सगळे ओरली तोंडान उलयता, ऑफिशियल आमचे कडेन उलयता ते आमचे कडेन कांय ना म्हणून आमी एक पंचायत बॉडीन एक बरें डिसिजन घेतले की आतां जे हांगा हो जो नॅरो रोड आहा हो PWDक पडटा म्हणून आमी PWDक सांगलो तुमचो रिपोर्ट दिवचो, जर तर हांगा कलवट केलो नाल्यार ह्या रोडाक कितें प्रॉब्लेम जातले। तशेंच आमी ट्रॅफिक सेलाक आयज आपयल्ले, ट्रॅफिक सेल येवन इन्स्पेक्शनूय करून गेले,
PWDचो JE येयल्लो तो इन्स्पेक्शन करून गेलो. BMCचे डिपार्टमेंट अजून हांगा पावलेले ना आनी आमी आतां म्हाका दिसता नेक्स्ट विकान हायड्रोलॉजिकल जो आमकां रिपोर्ट जावो की जेन्ना हांगा कलवट करतले कशी बुट्टी येतली वातावरण कशें जातलें हेचो सगळो आमकां रिपोर्ट ऑफिशियल जाय म्हणून आमी हायड्रोलॉजिकल डिपार्टमेंटाक लेटरूय केल्ली आहा ती प्रायवेट कंपनीजान आहा. तर म्हाका दिसता फुडल्या विकानूय ती हांगा येवन आमकां रिपोर्ट दितली. तेन्ना हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता की पयले सुवातेर हांव थँक्यू म्हणटा रिपोर्टरांक जावं मिडियाक, कारण एवरी टायम जेन्ना जेन्ना आमचो आसगांवान इन्सिडंट जाता तेन्ना तुमी पयले धांवन येता. तशें आमचे आसगांवचे लोक तुमी पळयता आसतले की सगळे आसगांवचे जे लोक आहा ते हांगा हजर जाल्ले आहा. म्हटल्यार आतां आमचो जशें तुमकां VDCचो चेअरपर्सन जावं आमचे BMCचे चेअरपर्सन तेंच्यांनी हांगा टॉक दिल्ले आहा. हांव WRDक रिक्वेस्ट करता, जेन्ना आमी WRDच्या डिपार्टमेंटान गेल्ले अलॉंग वीथ आमची MLA गेल्ली, MLAनूय थंय रिक्वेस्ट केल्लो की हो जो कलवटाची NOC दिल्या ती रिवोक करचे आनी आमकां मिनिस्टरान प्रॉमीस केल्ले की पंचायतीचे तर्फे एक लेटर येवन आमी ते ताबडतोब रिवोक करतात. त्याच्या नंतर आमी नेक्स्ट डे आमी पंचायतीचे एक लेटरूय धाडले की गांवाचें ऑब्जेक्शन आहा, पंचायतीचें ऑब्जेक्शन आहा, कारण हांगा कलवट जालें नाल्यार सगळी हांगा बुट्टी जातली म्हणून. आनी ते जाल्या उपरांत WRD मिनिस्टराक आमी लेटरूय केल्ले. तर आतां WRDन टेम्पररी सस्पेन्शन ती NOC केल्ली आहा. म्हटल्यार टेम्पररी NOC सस्पेन्शन केले हो प्रॉब्लम कसो जातलो की मे बी आतां ते हायकोर्टान चॅलेंज करतले. 2 विकांनी ती केस आहा आनी थंयसून तर परत तेंच्यांनी तेंच्या फेवरान जाली नाल्यार म्हाका दिसता आमचे विलेजीचे हे भरपूर नुकसाण जातले. तेन्ना हांव WRD मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की तुमी NOC टेम्पररी सस्पेंड केल्ली आहा ती परमनंट सस्पेंड करची म्हणून. थँक्यू. सगळ्यांक पयलीं तुमकां येवकार मिडियांक पळयात, कित्याक तुमी आयज आमचे प्रत्येक टायमार तुमी हांगासर अवेलेबल आसा आमच्या खातीर जावं आमच्या गांवा खातीर आनी ह्या लोकां खातीर. सो मेन म्हटल्यार आयज आमचे इन्स्पेक्शन आसलें आमी मॅडमी MLAक आपयल्ली हांगा, MLAक शिवोलची MLAक आपयलेली, तशेंच PW डिपार्टमेंट WRD तांकां सगळ्यांक आपयलेलें हांगा. सो एक इन्स्पेक्शन जाल्लेलें आसा, ट्राफीक सेलाकूय आपयलेले की तेंचे बीन रिपोर्ट ते कितें म्हणटा आमकां ते कलेक्टरा कडसून जावं बाकी तेंचो प्रोसेस जो आहा पळय तो तुमी तांकां प्लॅन धाडा जावं कितें आहा पळय तो स्पेसिफिकली आनी आमी ताका मागीर रिपोर्ट करता म्हणून. सो हे सगळे गजाली जाल्ले आहा. आनी आमची MLA जी आसा पळय आतां ही MLA आयज हांगा आसूंक जाय आसली. आयज 11 आमी तांकां टायम घेतलो आहा सगळे 12 जावन 10 मिनटां जाल्ली आसा. 12 जावन 10 मिनटां जाल्यार आजून आमची शिवोलची MLA ना. जावं हेजो मेन सगळे आमी बरे आहा MLA हांगा आसूंक जाली, सगळ्यांत पयलीं हांगा आसूंक जाय आसली, पूण ती आयज हांगासर ना. कित्याक आमकां कांयच कळना ही आतां आमचे शिवोले खातीर आसा काय कित्या खातीर हे अशें जावंक जाय नासलें. सो आनी दुसरें म्हटल्यार हे तुमी पळोवंक शकता हे जे व्हाळान हो जो रिवोचो मॅटर तुमी सगळे जाणा आसले की हो रिवोचो मॅटर इतको आतां नेटान हे जाल्लो आसा. आनी हे जे डिस्ट्रक्शन जातलें आतां सद्या तुमी पळय आतांच सद्या तेणी ती झाडां जावं आमची कितें आहा पळय ती सगळे डॅमेज जाल्ली आसा. तेणी पत्रे इल्लिगली जे पत्रे मारले पळय इल्लिगली आमी पंचायतीकूच कंप्लेंट दिली आसा की हे पत्रे जे सुद्दां मारले पळय इल्लिगली आसा म्हणून हे. कित्याक हे पत्र्यांक खातीर फाल्यां भितर तो बोरवेल मारूंक शकता जावं आनी कितें भितर काम चालू करतलो कोण भितर स्पेशल कोण पळोवता आमचे लोक भितर वचून, कारण कोणाक कळचेंय ना कितें जाता पळय तें. आनी फाल्यां एकदम तो कितें काम चालू करतलो आनी फाल्यां अशें दिसतलें की बाबा थंय काम जालें भितर आमी जितकी मेहनत घेतल्या पळय लोकांनी आमचो मेहनत आमची व्यर्थ वयतली. सो सगळ्यांत पयलीं पंचायतीकूय आमी कंप्लेंट दिली आसा की हे पत्रे बीन काडचे म्हणून. आनी आमी मागता आमच्या WRD मिनिस्टरा कडेन तशेंच PWD कडेन आनी आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन CMाक स्पेशली रिक्वेस्ट तुका आमी म्हाका दिसता कितकेच फावटी 10 तरी अशे मिडिया भावांनी आमचे व्हिडियोज आउट केले आसा की बाबा आनी आमी तांकां ते माध्यमांतल्यान तुमकां सांगलें की हो मॅटर सद्या जो तापलेलो आसा पळय हो आमकां नाका आनी आमकां तेजो रिजल्ट जावो आनी आयज पासून आमकां रिजल्ट मेळलो ना. WRD मिनिस्टर तुमकां फाटीं ब्रीफ केल्ले WRD मिनिस्टराक आमी मेळोन गेलेले. WRD मिनिस्टर आमकां सांगलें की पंचायत बॉडी विलेजर आनी तशें MLA येयलेली आनी सांगलें आमकां की हें रिवोक जातलें जाल्यार आयज पासून हें रिवोक जाल्लें ना. आनी डिपार्टमेंटूय आसलें थंय तेन्ना बसले तेन्ना जी मिटींग जाली पळय तेन्ना. जाल्यार आयज टील डेट आयज जाली जुनाची 17 तारीख जाल्यार आयज पासून हेजें लायसन ताका ते कितें आहा पळय ताका रिवोक जाल्लें ना, ताका कितें NOC दिल्ली पळय ती रिवोक जाल्ली ना. सो हेजे वरसून दिसता की आमकां तांकां कोण तरी हे भितर सगळे हे डिपार्टमेंटूय मिली भगत आसा जावं बाकीचे मिनिस्टरूय म्हणपाचे आमी कोणाक स्पेसिफिकली ब्लेम करिना, पूण हितून अशें दिसता की तुमी तांकां सपोर्ट करता कशें. सो हांव मागता हे सगळे आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन की ह्या मुद्द्याचेर तुमी ठाम रावपाचें, कित्याक हो मुद्दो जो आसा आमकां गांवांतल्या लोकांक सफर जाता.
हे बिल्डर सफर जावचे ना, कित्याक हे जे करतले पळय ते आपल्या बेनिफिटाक करतले, आमच्या लोकांच्या बेनिफिटाक न्हू. आनी आमकां नाका आमचे हे जे इतक्या वर्साचे जे व्हाळ जाता खंयच्यान हो एकूच व्हाळ आसा हो, आनी आख्ख्या गांवाचे सगळे बारीक बारीक जे बारीक सोर्स आहा, उदकाचे सोर्स आहा पळय, पावसान जे उदक भरता पळय ते सगळे हेका कनेक्ट जाता. सो आनी हो मेन व्हाळ आनी हो डायरेक्ट आमच्या दर्याक जॉयन जाल्लो आसा. म्हणजे तूं चिंता की हो केदो व्हडलो फ्लो आनी केदो व्हडलो उदकाचो हे. आनी आयज जर हो जर फ्लायओवर घालीत हांगा धाकटो बारीकसो तर तो हे बांदीत जाल्यार तेज्या खातीर हांगा बुट्टी येवंक शकता. स्कूल आहा लागीं आमचे, फाल्यां त्या स्कुलाच्या भुरग्यांक फाल्यां कोणाकूय लोकांक हार्म जावं शकता. हे आमी कितकेच फावटी सांगलें आसा. आनी आयज पासून आमचे हे कोणूच आयकना. आनी हांव मागता आमचे गव्हर्मेंटा कडेन की तुमी कितें तरी करतात. आमी एवरी टायम हे पंचायतीक ब्लेम करूंक शकना, एवरी टायम हे लोकांक तुमकां डिपार्टमेंटान येवंक शकना. कितें तरी हे काडा, तोडको करायचे. कित्याक आमी झगडोन थकलेले आसा. आमी हे झगडत रावपाचें ना. कायदो आसा, कितें तरी आहा, पंचायत राज एक बरयलेले आसा, सगळे बरयले, सगळे लॉ सगळे हे आसता जाल्यार हे लॉ आमच्या गांवांतल्या लोकांक खातीर आसा काय हे जे बिल्डर लॉबी जावं माफिया हे जे कोण येयले पळय तेंच्या खातीर आसा. हो व्हडलो क्वेश्चन आमच्या लोकांक खातीर, आमच्या खातीर तरी. कित्याक आमकां अशें दिसूंक गेलें की हे जे कायदे येदे व्हडले बरयले, येदे व्हडले स्क्रिप्ट येदे व्हडले आदी इतके हे बरयलेले आसा, पूण तेजो आमकां बेनिफिट्स मेळना जाल्यार फायदो कितें. सो आनी कांय ना, देव बरें करूं. इन्स्पेक्शन आशिल्ले कोण कोण कन्सर्न ऑथॉरिटीज येयल्ल्यो आसात? सो आयज आमी आमच्या पंचायतीन आनी आमचे गांवचे लोक सगळ्यांनी मेळून पंचायतीन कन्सर्न जे ऑथॉरिटी आसा तांकां लेटरां केल्ली. सो PWDचे येयल्ले, मागीर ट्रॅफिक सेलाचो PI येयल्लो, JSP येयल्लो अशें कळ्ळां. आनी आमचो WRD तांकांय केले लेटर. म्हाका दिसता ते येवंक ना, पूण मुद्दो म्हणटा तो एक मेन आसा. आनी जे मेन लेटर केल्ले आमचे MLA आयज तिजे प्रेझेंट हांगा दिसपाक आसता. जे गांवचे लोक येयल्या MLAचे प्रेझेंट आयज हांगा आसपाक जाय आसले. अशें कोण येयला आमकां सोर्सा थ्रू की आमची शिवोलची MLA ओशेलान प्लांट सॅम्पलिंग वाडटा म्हणून, प्लांट डिस्ट्रिब्युशन करता म्हणून. पळय तुका लेटर खूब दिसा पयले केल्लें पंचायतीन आनी गांवचे तर्फेन गांवचे लोक आनी पंचायत सगळे जाणां आयज हांगा इन्स्पेक्शनाक येयला. म्हणजे तुजें कर्तव्य आसलें, तुवें हांगासर हांगा येवपाक जाय आसलें. कित्याक हें इन्स्पेक्शन सारकें इम्पॉर्टंट आसलें लोकांक लागून. आनी तूं खंय काय म्हणल्यार आयज ओशेलान प्लांट सॅम्पलिंग वाडटा आनी ही जी झाडां इतक्या वर्स आनी पूर्वजांनी लायिल्लीं आसा ती सगळीं नश्ट जातली, कट जावपाक वयतली. तुमी पळोवंक शकता जे झाडांची रूट्स आसा पळय कितले व्हडले व्हडले ते सारके अपरूट जालेले आसा, भायर येयलेले आसा. म्हणजे ऑलमोस्ट कोसोवपाक पावल्या, ते पडपाक पावल्या. आनी ही शिवोलची MLA ही रिस्पॉन्सिबल आसा. कित्याक हिका पडलेलेच ना गांवचे आनी आमच्या आस्कोवचे. कित्याक काय म्हणटा हांव तुका लेटर केलेली आसली, तुका लेटर करून पासून तूं जर ह्या स्पॉटाचेर येयना जाल्यार तूं म्हाका सांगपाचें म्हणल्यार तूं MLA आतां शिवोली कॉन्स्टिट्युन्सींत तुवें येवपाक जाय आसली न्हू. तुका सगळ्या डिपार्टमेंटाक आमी लेटरां केल्ली आनी सगळ्या डिपार्टमेंटाचे लोक येयल्ले जाल्यार MLA खंय आसा शिवोलची. तुका ती झाडां इम्पॉर्टंट प्लांट सॅम्पलिंग वाडपाचें आनी हांगासर जो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येयला जावं गांवचे आमचे नशाळी जातली, आमच्या गांवचे लोकांक त्रास जातले आनी आयज इन्स्पेक्शन काडलेली तेका तूं इम्पॉर्टंट दिना. आनी एके कडेन दुसरे कडेन तुमी म्हणटात आमी सरकार लोकां खातीर आसा, आमी MLA लोकां खातीर आसा. आनी तूंच उलयल्ली हांगा की आपूण ठाम रावतली लोकां वांगडा, लोकांचे कितें डिसिजन तेजेर आमी स्पश्ट रावतली आनी लोकां वांगडा आमी आसतली म्हणून. जाल्यार आयज तूं येवपाक जाय आसली न्हू हांगा. कित्याक येवंक ना तूं? तुका ते ओशेलान प्लांट सॅम्पलिंग पळय वाडटा तेका तितूनच उरली. तूं शिवोलचीच उदरगत करपाक आसता. तूं आस्कोवा हें इन्स्पेक्शन आसा म्हणून तुका खबर आसली, पूण तुवें टायम काडून तो येवपाक जाय आसलो. हो टायम एक इम्पॉर्टंट आसलो. कित्याक लोक हांगासरले लोक सगळे रावलेले आसा. तुका ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान हांव तुका रिक्वेस्ट करता, जर हो व्हिडिओ आजून पासून तुका पावता आनी तुका तुजे सोर्स जावं तुजे कार्यकर्ते कोणा तुका तो व्हिडिओ दाखयता जाल्यार आमी हांगा रावल्या, तूं येवची हांगा. कित्याक लोक रावल्या तुका, आमी आस्कोकार तुका रावल्या, प्लस पंचायत बॉडी रावल्या. कित्याक आमकां तुज्या कडसून जाणा जावंक घेवंक जाय की तुका तुज्या मिनिस्टरान जो तूं MLA ह्या सरकारान आसा तुज्या मिनिस्टरान तुका एश्युरन्स दिल्ले की आपूण हें रिवोक करतलो म्हणून. जाल्यार हें रिवोक आजून पासून कित्याक जायना? टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक? हो प्रश्न आमी तुका घालपाक हांगा रावल्या. आनी जर हो व्हिडिओ तुका पावला जाल्यार आमी तुका इतलेंच सांगूंक सोदता, आमी हे लोक सगळे तुका रावल्या, तूं हांगा येवची. देव बरें करूं.